Welcome back to In Goa News. Kankona police detained four men who were pretending to be transgenders and allegedly troubling locals by begging for lamps. Upon questioning, the men admitted they were not transgenders and a medical examination was conducted as per norms. The accused were released to their families while the police urged residents to remain vigilant and report suspicious activities. तावडी काणकोण गोवा हांगा 31st काही किन्नराच्या ड्रेसान 4 जाण दादले किन्नर ड्रेस घालून भोंवताले तेन्ना काणकोण पुलिसेक डावट पडलो आनी काणकोण पुलिसेन तांकां 4 जाणां काणकोण स्टेशनाचेर हाडले आनी तांची चवकशी केली जाल्यार ते किन्नर नासून सादे नॉर्मल मनीस आशिल्ले पूण ते किन्नराच्या ड्रेसान लोकांक लुट्टाले तांकां कलम 41 लायले आनी तांची मेडिकल केले तांची चवकशी केली आनी तातूंत कळून आयलें की ते नॉर्मल मनीस आशिल्ले तर ते किन्नर नाशिल्ले फक्त लोकांक लुबाडपा खातीर तांचो ड्रेस केल्लो म्हूण नंतर तांकां कारवाय करतरीक दुसरे दिसाक तांची सगळी फॅमिली जी आसा तांच्यो बायलो आशिल्ल्यो त्यो बायलो भुरग्यांक घेवन ते सगळे आयले आनी ताजे नंतर सगळी कारवाय करून तांकां सोडिल्ले आसात ताका लागून गोंयभर आनी काणकोणाक पुलिसेन तांकां लोकांक सांगिल्लें आसा अपील केल्लें आसा की अशे लोक येतात तांकां सारके पळोवन मागीर तुमी कितें दिवपाचें तें दियात कारण आयज डुप्लिकेशन भरपूर चल्लां आनी ताका तुमी बळी पडचे न्ही म्हूण अशें पुलिसांनी बी पब्लिकेक अपील केल्लें आसा इन गोवा खातीर निशांत प्रभू गांवकार काणकोण.